नमस्कार. नीट परिक्षेच्या संदर्भात जाल्ल्या पेपर लीक हें प्रकरण तशें खूब गंभीर आसा. हें प्रकरण परत केन्ना जावपाक जायना हाज्या खातीर मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी भारत सरकार हांच्यांनी घेतलेल्या सगळ्या निर्णयांचें पयल्यात पयलीं हांव स्वागत करतां. खरें म्हटल्यार हें प्रकरण जेन्ना जालें तेन्ना तुरंत लक्षांत आयल्या उपरांत सरकाराच्या जे ह्या प्रकरणांत इनवॉल्व आशिल्ले असल्या सगळ्या जाणांक एरेस्ट केले, ते आज भितर आसा. आनी हाज्या उपरांत फास्ट ट्रॅक कोर्ट हो सेट केलो आनी फास्ट ट्रॅक कोर्ट सेट केल्या उपरांत फुडल्यो तांचेर कशा पद्दतीन कारवाई करप हें ऑलरेडी भारत सरकारान ठरयलां. हाज्या संदर्भात नवीन बील आयच्या कॅबिनेटांनी घेवन येता आनी फुडले फावटी ते पारितूय करतले. म्हणजे आनी केन्नाच अशा पद्दतीचे पेपर लीक हें जावपाक जायना, भुरग्यांच्या भविश्या कडेन केन्नाच खिलवाड जावचो न्हू म्हणून जाता तितकी कडक आनी स्ट्रिक्ट निर्णय हो ह्या बिलाच्या रुपांत घेतले म्हणुनूय बी हांव भारत सरकाराचे आभार व्यक्त करता. पेपर लीक जाल्या उपरांत रोखडीच भुरग्यांची एग्जाम घेवप हें तितकेंच गरजेचें आशिल्लें, कारण तेंचें एक वर्स पिड्ड्यार जावपाक जायनाशिल्लें. पुराय तयारी करून भारत सरकारच्या एचआरडी मिनिस्ट्रीत एग्जामी घेतल्यो, तांचो रिजल्टूय डिक्लेर केलो आनी रिजल्ट डिक्लेर केल्या उपरांत ऑलरेडी तेंचो फुडलो मेडिकल एग्जामिनेशनाचो प्रोसेस हो ऑलरेडी सुरवात जाल्लो आसा. आमी अशा पद्दतीचे पुराय म्हणजे गोंयांतूय बी ती एग्जाम स्ट्रीमलायन जावची म्हणून पुराय गोंय सरकारूय सातत्यान सहकार्य करीत आसा. म्हाका खात्री आसा की फुडल्या निटाची एग्जाम ही आनिकूय बी खूब मोठ्या ट्रान्सपरंट पद्दतीन जातली. आमी सातत्यान मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी पळयता आसतना भुरग्यांचो फुडार, भुरग्यांचें भविश्य हें उज्वल जावचें. सातत्यान आमी म्हणटा की विकसीत भारत 2047 जातलें आसत जाल्यार तें आमचे युवाच करपाक शकता आनी हो युवा भारत घडोवपा खातीर, तुमचें भविश्य हें उज्वल जावपा खातीर मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी वेगवेगळ्यो गजाली ह्या देशांतल्या तरणाट्यां खातीर केल्या, हाजेय बी जतनाय आसप आमकां गरजेचें आसा. आमी पळयता की वेगवेगळे पॉलिटिकल एम्बिशियस आसलेले लोक आसतले, शक्ती आसतल्यो, ह्या तरणाट्यांचो उपयोग हे पॉलिटिसायज करपा खातीर वापरतात. आमी ह्या कडेन लक्ष न दिता हांव सगळ्या युवकांक आव्हान करता की तुमचें फुडार उज्वल घडोवपा खातीर, तुमचें भविश्य उज्वल घडोवपा खातीर आमी सगळे जाण एकजूट रावन म्हाका दिसता की आमचें भविश्य हें उज्वल घडोवया. देशाचें भविश्य उज्वल घडोवपा खातीर आमी सगळे जाण मेळून वावरुया, हीच म्हाजी कळकळीची आनी नमळायेची विनंती. देव बरें करूं.